पावर पावर सगळे आसा। मगो पक्ष ह्या एक आघाडीतलो घटक आसा आनीक आमचे मुखेलमंत्री बाब मनोहर पर्रीकर हे आजारी असल्या कारणान सगळ्यांनी सॅक्रिफायस केल्लें आसा आनी 2 म्हयन्यांत आमकां पयर त्यांचे आमचे जेन्ना केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आयिल्ले तांणी सगळें आव्हान केलां की 2 म्हयन्यांत ते परत येता, त्या खातीर 2 म्हयने तुमी कस सोंसची आनी हे 2 म्हयने तरी हे सरकार आमचे जे मिनिस्टर आसा आमदार आसा ते वेवस्थीत चलयतले। 2 म्हयने तो येता न्ही। नो वी आर सॅटिस्फायड। मंत्री हांगा आसा, आमदार हांगा आहा। पक्षाचो खंय विस्तार सुरू जाला। 27 मतदारसंघांनी खंय पक्ष काम चालू दवरतलो। मगो पक्षाचो विस्तार हो आमी सुरू केल्लो आसा। मगो पक्षाचें काम सगळ्या मतदारसंघातूय बी सुरू केल्लें आसा। आमी कार्य चालू केलां। आमी पयलींच सांगलां 27 मतदारसंघ मगो पक्ष काम चालू केल्लें आसा। आज ह्या 27 मतदारसंघ आज गोंयभरचे युवक हांगा आयल्या मगो पक्षाक मेंबरशीप करपाक। ह्या युवकांक घेवन आनी आमचें कार्य जोरात आमी ह्या मतदारसंघात चालू करतले। डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाचे पैसे खंय मायनिंग डिपेंडंट लोकां खातीर वापरपाचो प्लान आसा। तशी मिटिंगूय जाल्या। 15 दिसांनी जावपी दुसरे बसकेत निश्चित थारतले। गडकरी खंय मायनिंगेचेर निंबून आशिल्ल्यां खातीर पॅकेजी खातीर यत्न करता। काल मायनिंग विशयाचेर डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाची एक मिटींग डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आसा जे 84 CR साउथ गोवा आनी 102 CR नॉर्थ गोवा। तेजी काल दोन्ही नॉर्थ गोवा साउथ गोवा 84 साउथ गोवा आनी 104 आसते नॉर्थ गोवा आनी क्रोड्स। आनी काल 4 वरांचेर मिटींग घेतल्या आनी दोन्ही चेअरमॅन आयिल्ले, निलेश काब्राल आनी ते चेअरमॅन आयिल्ले, मेंबर्सूय आयिल्ले, म्हाज्या सावड्डेचे 2 मेंबर्स घाले, सांग्यावयले आसा अशे मेंबर्स आयिल्ले आनी मिटींग घेतल्या आनी मिटींगे आमी सगळे मांडलेले आसा जे इफेक्टेड लोकां खातीर हेजी पॅकेज जी म्हणटा ती लोकां कडेन पावोवपाचो विशय मांडला, ड्रिंकींग वॉटराचो विशय मांडला, एज्युकेशनात ज्यो ट्रान्सपोर्ट म्हणजे बस सेवा आसा तोय विशय मांडला। अशे प्रत्येक विशय मांडले आनी परतून आमची मिटींग जातली आनी 15 दिसां मिटींग कॉल केल्ली आसा तेन्ना हे मिटींगेक सगळे निर्णय जो पण जे कोणाक त्रास जाला आनी जे रस्त्यार आयल्या तेंच्या खातीर हे गव्हर्मेंट सदोदीत आसतले आनी सेंट्रली आमचे बरोबर आहा ते धांवून आयल्यात तेंच्या खातीर आनी तांकां प्रोटेक्ट करतले। सो कितें ना कितें स्कीम जातली। दूख दिसता आमचो मदींच चीफ मिनिस्टर मातसो सीक जालो आनी नाल्यार तो आसलोलो प्रॉब्लेमूच क्लियर जातालो। ताका बुदवन मनीस तो तकली आसलोलो म्हणजे खंयच्यान नाल खंयची तरी स्कीम हाडून ती तांकां पावयतालो। हेजे पयलीं कितले फाटी प्रोटेक्ट केलें तेणें, कितले फाटी तांकां स्किमी दिल्यो, अशें कितें ना कितें जायत वयतालें। पण आमचोय बॅड लक मातसो की तो सीक जालो अकस्मात आनी अमेरिका वचपाक पडलो। पण 2 म्हयन्यां भितर आयल्या नंतर हो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो हेजे बद्दल। पण तेजे पयलीं गडकरी चडांत चड तांकां पॅकेज दिवपाचो प्रयत्न चालू आहा। ते चालू आहा, तेजेर स्टडी चल्ल्या, दिल्ली वचून पळया कितें करता। लघु मामलेदारांनी पक्षा मदीं खंय कांयच मतभेद नात। काय ना पक्षाची पर्यंत ना खंय आहा। आज पेपर वाद आमी दोगूयनी एकूच स्टेटमेंट दिला। आमची पळय पक्षाच्या चिन्हाचेर आमी ही निवडणूक लडयना। आमचे कार्यकर्ते निवडणूक लडयता, मागीर ती पंचायत आसूं म्युनिसिपालिटी आसूं, त्या कार्यकर्त्याक आमी सपोर्ट दिता, इतलेंच आमचें। शिवसेनेचो गोंयचो आदलो मुखेल शिवप्रसाद जोशी आनी ताचे कार्यकर्त्यांनी मोगोत प्रवेश केलो आनी कितलेशेच कांय जाण खंय पक्षांत येवपाचे आसात। खुबश्यो मगो पक्षांत प्रवेश करपाचे हेचे फुडें आसा। बेगिनात बेगीन आनीकूय बऱ्या लोक सगळ्या युवकांचो राजकारण्याचो प्रवेश ह्या पक्षाक जातलो अशें हांव मुद्दाम नमूद करूं सोदतां। काहीपेक्षा काम करण्याची म्हाका संधी पक्षाध्यक्ष आदरणीय माजी आमदार माजी मंत्री दीपक भाई हे म्हाका दितले। महाराष्ट्र गोमंतक पक्षाचे नेते म्हाका ही संधी दितले आणि जी पक्ष माझ्या जबाबदारी दितले आणि ती संधी आणि जी म्हाका संधी दितले त्या संधीचो हांव बऱ्यापैकी वापर करून एक सशक्त पक्ष निर्माण आमी करतले। आणि कशाच प्रकारे आमचो खंयचोच कार्य करतो कसल्याच आमिशान बळी न पडटा स्वाभिमानान अभिमानान ह्या पक्षाचे एकनिष्ठ रावतले अशें हांव ग्वाही दिता। प्रुडंटा खातीर चेतन गवस।